नमस्कार. हो व्हिडिओ हांव मुद्दाम म्हाज्या एकट्या ताई खातीर करता, जाणें म्हाजो जो पळय आर्टिकल आसा तो शेअर केल्लो आनी म्हाका मॅसेज धाडली की आपणी हो आर्टिकल वाचूंक ना, कारण हो म्हाका समजना आनी केन्नाय वेळ मेळटा जाल्यार हो आपल्याक समजून सांग म्हणून. सो तोच हांगासर प्रयत्न करता. जो हांवें आर्टिकल बरयला तो हांवें बरयला रसायनशास्त्राचो 2025चो नोबल पुरस्कार हाचेर. हो नोबल पुरस्कार फावो जाला रिचर्ड डॉबसन, सुसुमू किटाकावा आनी ओमन ह्यागी हांकां. कारण तांच्यांनी एक अशा पदार्थाचो सोद लायला तेजें नांव आसा मेटल ऑर्गेनीक फ्रेमवर्क्स, जे खूबच इम्पॉर्टंट आनी तांकां वेगळे वेगळे तेजी प्रॉपर्टी आसा. तर मेटल ऑर्गेनीक फ्रेमवर्क्स हांचो सोद आनी हांचो विकास, हांची उदरगत, डेवलपमेंट करपा खातीर हें प्रायज ह्या तिगूय जाणां वांटून गेल्लें आसा. मेटल ऑर्गेनीक फ्रेमवर्क्स म्हणल्यार अशे तरेचे मॉलिक्युल्स जे मेटल म्हणल्यार धातू आनी ऑर्गेनीक म्हणल्यार सेंद्रीय जैवीक जे पळय रेणू आसा हे एकट्यान येवन जातात. सो हे अशे तरेन एकट्यान जातात की तांची जी पळय रचना आसा ती एक स्पॉन्जा सारकी. स्पॉन्ज कसो उदक सोंसपाक शकता, उदक सोडूंक शकता, तशेंच हे पळय मेटल ऑर्गेनीक फ्रेमवर्क्स तांकां मॉफ्स म्हणटात. ते तांकां अशे रेणू सोंसून आनी सोडपाची तांक आसता. तर सगळ्यांत पयलीं हांचें डेवलपमेंट रिचर्ड डॉबसन हाणें केल्लें आनी ताचो सोद लायिल्लो. आनी हातूंत तेणी कॉपर आनी 4 हातीचो ऑर्गेनीक मॉलिक्यूल अशें म्हणया आमी सद्याक समजुपा खातीर, तो तेंची रचना करून एक डायमंड ट्रायब एटॉमीक लेवलाचेर, अणूच्या लेवलाचेर, अणूच्या आकारान जेन्ना ते एकठांय जातात ते तशें डायमंड टायप स्ट्रक्चर तांचो तयार जालो. पूण हो स्ट्रक्चर तितलो स्टेबल नाशिल्लो. सो जेन्ना तो सोल्युशनांतल्यान भायर काडटालो तेन्ना तो कॉलेप्स जातालो तो स्ट्रक्चर. सो हातून फुडें खुबशे सायंटिस्टांनी स्टेबल स्ट्रक्चर्स तयार केले. तातूंत भितर खुबशे काम सुसुमू किटाकावा हाणें केले. ताणें अशे तरेचे मॉफ्स तयार केले जे फुफ्फुसा सारके आसलेले, जे रेणू सोंसपाक किंवा सोडपाक शकताले. आनी तातूंत भितर तशें त्या आकाराचे चॅनल्स ऑर एम्प्टी स्पेसीस, ताका आमी रित्यो सुवाती किंवा कॅविटीज म्हणूं शकता, अशें आसले. सो तातूंत तांणी ऑक्सिजन, मिथेन, नायट्रोजन हांचे भितर खुबशी स्टडी केली, खुबशे तांचो अभ्यास केलो आनी तेंची प्रॉपर्टीज तांणी शिकल्यो, समजून घेतल्यो. तेजे नंतर ओमन ह्यागी हाणें ह्या मॉफ्साची एप्लिकेबिलिटी आनी अशें पळोवपा खातीर तांणी खूब संशोधन केलें आनी एक अशे तरेचो मॉफ तयार केलो जो असो आसलो की ताचो फक्त 2 ग्राम आसा. तो त्याची सर्फेस एरिया एका फुटबॉल फिल्डाची जी सर्फेस एरिया आसता तेदी व्हड आसतली. हें एक आयकपाक वेगळेंशें दिसता, पूण अशे मॉफ्स जे आसा तांकां वेगळे वेगळे तरेचे गुणधर्म आसा. मेन म्हणल्यार ते हवा सोंसपाक शकतात आनी सोडपाक शकतात. तुमकां खबर आसतलें जशी जाळी, वेगळे वेगळे तरेचें नुस्तें आमकां धरपाक वेगळे वेगळे तरेची जाळी लागता. म्हणजे बारीक नुस्तें जाल्यार बारीक जाळी जाय, मोठें नुस्तें धरतल्यार मोठी जाळी जाय, मोठ्या होल्स छिद्रां आसली जाळी जाय, आनी तातूंत मोठे हितून आमी बारीक नुस्तें धरूंक शकचे ना, ते पास जातलें. अशी तरेची प्रॉपर्टीज त्या मॉलिक्युल्सान आसा ती वेगळ्या वेगळ्या आकाराचे रेणू ते सोंसू शकता किंवा सोडूं शकता. हितून सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गजाल म्हणल्यार जेन्ना सेंद्रीय म्हणल्यार जैवीक जे ऑर्गेनीक मॉलिक्युल्स आसा आनी मेटल एकट्यान येता तेन्ना ते चड स्टेबल उरनात. सो ह्यागीन जो पळय कंपावंड तयार केल्लो ताका MOF5 म्हणटा तो 300 डिग्री म्हणल्यार स्टेबल आसलो. तशेंच हे मॉफ्स खुबशे सायंटिस्टांनी जे मॉफ्स तयार केले
बारीक बारीक मॉलिक्युल्स ते ट्रॅप करता आनी जशी जशें ते गरम करतात किंवा जशें तेंचे सनलायट पडटा हें उदक रिलीज करता. सो उदक सोसून सोडपाची सुद्दां तांकां एक तरेचो तेंचे कडेन प्रॉपर्टी आसा. आनी अशेंच एक वेगळ्या तरेची अणुची रचना, वेगळ्या तरेची रेणूचे एसोसिएशन ह्या सोदाक लागून आनी ह्या सोदाच्या उदरगतीक लागून ह्या तिगूय जाणांक म्हळ्यार रिचर्ड रॉबसन, सुसुमू किटागावा आनी उमर यागी हे नोबल प्रायज फावो जाला. म्हाका खूब उमेद जाली जेन्ना म्हाका कोणी तरी सांगलें की हें आपल्याक समजून आसा. म्हणून हांवें बारीकसो प्रयत्न केला. आशा आस्त बाळगिता की ताईकच न्ही बाकीच्यांकय हाजे बद्दल मातशी तरी आतां आनी थोडीशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा आसतली. तुमी रसायनशास्त्र हो एक डिफिकल्ट असो टॉपीक असो चिंतून न्ही तर एक इजी एक सोंप्या रितीन समजपा सारको अभ्यासक्रम आसा. सो हांव चडांत चड लोकांक सांगता की तेंच्यांनी कॅमिस्ट्री फील्ड शिकपाक जाय, रसायनशास्त्राचो अभ्यास करपाक जाय आनी नवें नवें संशोधन करपाक जाय. तुमकां अशेंच कोंकणीन समज एक्सप्लेनेशन जाय, तुमकां समज तेजेर म्हायती जाय खंयच्याय कॅमिस्ट्री टॉपिकाची, जाल्यार तुमी म्हाका अवश्य म्हाका बऱ्यात. म्हाजो हो यूट्यूब चॅनल आसा आनी हांव स्पेशली कॅमिस्ट्री डिस्कस करपाकच किंवा सायन्स डिस्कस करपाकच केला. जें म्हाका थोडेंशें कळटा तें तुमच्या पर्यंत पावोवपाक. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.